फॅमिली गुड मॉर्निंग केश हाय तुमी बरी हाय न्हू आमी बी बरी हाय आनी चोय आयज संडे मिसा सो बीन ब्रेकफास्ट बी जालो आनी ऑलरेडी रांदून दिवून काडलें आयज केलें बीफ शाकुती आनी हें करपा चॉप्स करपा मॅरिनेट करून दवरला बीफ ओके तर मसाला बी लायन दवरला दाखयलो हे रेसिपी बट आयज आनी ती करूं नाशू सिंपल केला आनी चोय केलां क्रिसमसा थोडे रेडी आम सदां 1st ऑफ डिसेंबर म्हळ्यार आमगे रेडी आसता क्रिसमस ट्रीकान बारीकशें भितो कोताय आमी आनी मागीर उरलो मागीर कोतोलें शेअर कोतो तुमकां कितें कोत्तें गोट बी कोतोली आनी स्टारूय आमगे डेकोरेट करपा ही कोतोली आनी टाकलोसो ब्लॉग शॅनन कोता आपल्यागे काम ओके टिल देन बाय हिंगासून एंडिंगूय घेता चयलें जाल्यार लायक जाता जाल्यार मुगे ब्लॉग आनी शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कोडे ओके बाय थोडे क्रिसमसा डेकोरेशन घायला हांवें थोडे ओके हांव बेगीन कोता म्हाका लायक क्रिसमसाचे तेका लागून ओके मागीर आनी कितें कोत्तें शेअर कोत्तलें चोय केलें बीफ शाकुती आयज संडे स्पेशल ही रेसिपी घायलो आसतील कोणाक जाल्यार चॅनलाचेर वसायन चोय हांव कितकून कोत्ती शेअर केलो नाजाल्यार केन्ना दाखयतलें आनी हें कोत्ता कितें म्हणटाय तें बिफा हें काटलेज चॉप्सां लागून अशें करून कातोला आनी मसाला लायन दवरला चोय रवा आनी एक लायन फ्राय करपा मागीर चिकन बेश्टें चिली फ्राय केलें इंग्रेडियंट्स कांय दाखयलें ना बट केली फास्ट केल्या जेवपा जाय न्हू आनी आतां थोडोसो पुलाव आयचें लंच आमगेलें